आमी ह्या विज्युअलान पळयतात की कशा पद्दतीन सामकें जोरान काम चालू आसा तें. हो जो पळयता तो आमी बोरयेचो पूल. बोरयेच्या पुलाक सामकें नेटान हॉट मिक्सिंग चालू आसा काय कितें आहा तें खबर ना, पूण हांगा शुवर सपोज जर ह्या डांबराचेर जर स्लीप जाली आसत कोणाची मोटरसायकल येवन जाल्यार तो आपली तकली घातलेल्यान जमणी मारतलो. कशा पद्दतीचें काम चालू आसा हें पळोवपाक शकता. ह्या ब्रिजाच्यो जे रॉड्स आसा हे रॉड वयर दिसपाक लागलेले आसात आनी हे म्हाका दिसता PWD डिपार्टमेंट काय कोण तें खबर ना, पूण हांगासर वयल्या वयर डांबर हाडून घालप चालू आसा. खंय तरी हे डेंजर परिस्थितीन आसा. हेजेर खंय तरी कोण तरी पडच्या पयलीं जावं कितें अपघात घडच्या पयलीं हेजेर कितें तरी म्हाका दिसता उपाय योजना काडपाची गरज आसा. पळयत रावात बोरये साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक. आमी ह्या विज्युअलान पळयतात की कशा पद्दतीन सामकें जोरान काम चालू आसा तें. हो जो पळयता तो आमी बोरयेचो पूल. बोरयेच्या पुलाक सामकें नेटान हॉट मिक्सिंग चालू आसा काय कितें आहा तें खबर ना, पूण हांगा शुवर सपोज जर ह्या डांबराचेर जर स्लीप जाली आसत कोणाची मोटरसायकल येवन जाल्यार तो आपली तकली घातलेल्यान जमणी मारतलो. कशा पद्दतीचें काम चालू आसा हें पळोवपाक शकता. ह्या ब्रिजाच्यो जे रॉड्स आसा हे